सगळे समाज आसा, कन्नड असो आमची लोकल असो हाचे सगळे आमकां सपोर्ट आसा. सगळे लोक म्हणटा की तूं राव. ताका लागून हांव एक डिसिजन घेतला की हांव एक इंडिपेंडंट रावता. आज म्हाका की आमची सांगवालचे जे लोक आसा ते फूल सपोर्ट आसा आनी हांवें जे सोशल वर्क काम जे केलें आसा ताका लागून म्हाका लोक म्हणटा की तूं आतां इंडिपेंडंट तरी तुका रावचें पडटलें. ताका लागून खूब प्रेशर आशिल्लें, हांव आज फॉर्म भरला ताका लागून. नगर असो आमची सांकवाल असो हे खूबशे डेव्हलपमेंट आनी करपाचें आसा. जे फाटल्यान जे केलें आसा ते तेंचे बरोबर ते केलें आसा, बट आतां आनी मातशी डेव्हलप जावपाची उरलां आसा. आनी ताका लागून म्हाका जे सांकवालचे लोक आसा ते म्हणटा की तुमी रावा, तुमी ऑलरेडी इतलें काम केलें आसा, हांवें जें काम केलें लोकांक खबर आसा. ताका लागून आनी मातशें एक पावरान येयलें की ते सरकाराचे सपोर्टान आनी मातशें काम करपाची एक इच्छा आसा.